मोगाच्यानो शिंपेंतलीं मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. इलेक्ट्रॉनिक्स म्हळ्यार सोनी हें नांव फामाद आनी हें सगळ्यांनी आयकलां. सोनीचे कितलेशेच प्रॉडक्ट आसात. सोनी हें नांव लातीन भाशेच्या सोनूस म्हळ्यार आवाज हांतल्यान आयलां. जायत्यांक दिसता सोनी हें जापनीज नांव म्हूण. पळय दुसरे कंपनी आसात, तोशिबा आसा, सुझुकी आसा, यमाहा आसा आनी ही सगळीं जपान देशांतल्यान ही नांवां आयलात. पूण सोनी नांव हें अंतर्देशीय नांव, जापनीज नांवा कडेन हाच्या कडेन कांय संबंद ना. पूण ही सोनी कंपनी आकियो मारिटा आनी इबुका ह्या दोगांनी सांगाता मेळून सुरवात केली. आनी ती सुरवात अशी जाली. मारिटा आजच्या घराण्यांचो धंदो जपानांत तांदळासून ते एक प्रकारचे बियर तयार करतात हो सोरो, ताका साके म्हणटात. आनी तो धंदो तांचो बरो चलतालो, पारंपारीक तांचो तो धंदो. आनी तातूंत हो भुरगो म्हणून काम करतालो आनी तो साके तयार करूंक तो जाणा आसलो. पूण जेन्ना तो 10वे क्लासीन पावलो ताका दिसलें ह्या आमचो फामिलीचो धंदो आसा तातूंत हांवें पडूं नये. देखून ताणें तो वावर सोडलो आनी ताका मागीर इबुकाची वळख जाली. आनी इबूक इलेक्ट्रॉनीक इंजिनियर आनी दोगांनी मेळून एक कंपनी सुरू केली. ताचें नांव आदी एक वेगळेंच आसलें. आनी पयलो तांचो प्रॉडक्ट आसलो रायस कुकर, म्हणजे शीत शिजोवपाक कुकर जाय न्ही तो, इलेक्ट्रीक कुकर. 100 कुकर तांणी तयार केले आनी विकले. पूण तांकां फुडें कांयच गिरायक मेळ्ळें ना. कित्याक कुकरांत शीत शिजचे परस शीत करपूंक लागलें, लासूंक लागलें. पूण हे दोगी जाण निराशी जाले नात. फुडें खूब घाम काडून सुमार 40 वर्सां तांणी घाम काडून ही सोनी कंपनी उबी केली. आनी 1958 वर्सा जानेरान सोनी हें नांव हे कंपनीक दिलें. आनी आज संवसारार इलेक्ट्रॉनिक्स म्हळ्यार सोनीचे कितलेशेच प्रॉडक्ट आसात आनी ते एका उंचल्या पांवड्यार ती कंपनी आज पावला. कितलेशेच ताजे कामगार आसात, कितलेशेच तांचे डिस्ट्रिब्युटर आसात आनी चलता. आनी बऱ्यो वस्तू ते तयार करतात, दर्जेदार वस्तू तयार करतात. आतां पळया, मारिटा एका मध्यम वर्गाच्या कुटुंबांत जल्माल्लो मनीस. ताच्यान तो पारंपारीक धंदो करूंक जाता आसलो आनी तांतल्यान तो पयशे जोडता आसलो, ना अशें ना. पूण तेन्ना तो ताच्या गांवा पुरतो वा आनी मातसो इल्लो विस्तार वाठारा पुरतो आसता आसलो. संवसारभर ताचें नांव कोण वळखुचें नासलें. पूण ताच्या घामान ताचे कडेन एक नदर आसली. बाबा, आपणें फकत हो फामिलीचो पारंपारीक धंदो चलोवचो न्हय, हांवें आनी कितें वेगळें करूंक जाय. ही ताची एक मुखली नदर आसल्यान आज सोनी कंपनी आसा. आमचे कडेन एक नदर आसूंक जाय आमच्या जिविताची. कितें तरी हांवें जिवितांत घडोवंक जाय, नांव जोडूंक जाय, पयशे जोडूंक जाय. बेश्टेच पयशे जोडप कोणी जोडटा. पयशे जोडप ताचे बरोबर नांव जोडप, समाजा खातीर कितें तरी बरें करून दाखवप, वेगळें करून दाखवप. तें सोनी कंपनीन केलें.
आनी आमच्यांनी तें करूंक जाता. आमची देणी कितें ती आमी पयलीं सोदून काडूंक जाय. ती एकदां सोदून काडली मागीर आमकां कितें जाय तें आमी ठरोवंक जाय. दुसरी आमच्या खातीर ठरोवंक शकना. म्हाका कितें जाय तें हांवेंच ठरोवंक जाय आनी कित्याक जाय तें हांवेंच सोदून काडूंक जाय. आनी मागीर घाम काडचो पडटलो. घाम काडल्या बगर जैत कोणाक चड दीस मेळना. खंयच्याय मळार म्हणा तुमी, घाम काडूनच मनीस वयर आयल्लो आसा. तें मागीर संगिताच्या मळार म्हणा, नाचपाच्या मळार म्हणा, फिल्माच्या मळार म्हणा, खेळाच्या मळार, खंयच्याय मळांत जाल्यार घाम साधन खूब गरजेचें आसता. म्हणटच आमी आमच्या जिवितांत मारिटा आनी इबोका भाशेन एक वेगळी नदर आसपी मनशां जावया, घाम काडुया आनी आमी समाजा खातीर कितें तरी वेगळें करून दाखोवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.